đời nhà ông cho bà bác ông cả bồi nhà ập lia mô ca बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमियाचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकोट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. समाजात जायती भासांनी चिंतपी आनी वागपी आसात ह्या काळार चुकीचे म्हणटोच आपल्या धर्मांत तीर आनी विश्वासी रावून दुसऱ्या धर्म आनी चाली सोवे सोयरीगोत इश्टागोत संवाद करूंक भोव गरजेचे आसा ती दुस्मानकाय पयस करूंक आनी एकामेका सोवे भावपणाचे आनी समजिकायेचे मन घडून हाडूंक सोम्या झिजून आमकां आपल्या जिविताचे देखीन दाखयलां आनी शिकयलां. ही शिकवण आयज नोवेनाच्या पांचव्या दिसा आमी घेवया. सोम्या जेजूची शिकवण आमी सारकी घेवंक ना वो ती फिक्रीन पाळूंक ना जाल्यार आमचे चुकीचे देवा लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून आमी सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पात्की सर पदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता मनाची तणा विचारून वायट घालून आनी बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध हे पासो पाक्यो सदां सांकवार मारीक सगळ्या ते दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सर पदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविता पावू. आमेन. नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकडटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया। सर्वेस्परा आमच्या मोगाड देवा, तू सगळ्या देण्याचो रोसणार आणि दोनी, तुझ्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आणि शाश्वत सुख। देखून तुझ्या भक्तीन आमकां सदांच संतोष मेळो सकोर। हे आमी मागता आमचे सुमिया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं, तो करो देव तुजे सभे आनी पवित्रज्ञ सभे एकपोटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक। आमेन। सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप। मोजस जेत्रो आपल्या सासूच्यो हीण राखतालो, हो मिदियानाचो याज्ञिक आसलो। एकदां ताणें आपल्या हिणांक अरण्याच्या पयशिल्ल्या भागांत व्हेल्यो आनी होरेब ह्या देवाच्या पर्वताशीं तो पावलो। थंय सर्वेस्पराचो दूत एका चिलकुटांतल्यान एका उच्याच्या आकट्याच्या रुपान ताका दिश्टी पडलो। चिलकुटाक उसो पेटलोलो, पूण तें लासो नासलें। मोजसान म्हणलें, हें कसलें दर्शन आनी तें चिलकूट कित्याक लासना तें हांव वचून पळयतलो। मोजस तें पळोवंक लागीं सरता तो सर्वेस्परान पळयलो आनी ताका म्हणलें, हांगा लागीं सरो नाकाय, तुज्या पांयाच्यो वाणो काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र। त्या फुडें म्हणलें, हांव तुज्या बापायचो देव, अब्रहमाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव। तेन्ना मोजसान आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो। देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार। आमचो सबब सुरेशपूर कोनवालो आनी माये मोगाचो। आत्म्या मोजा गांव गांव सर्वेस्पराक दिनवासून ताचें पवित्र नांव वयर काड वयर काड काळसांत सून। आत्म्या मोजा गांव गांव सर्वेस्पराक दी आर्गां, कदींच विसरूं नाका ताच्या मोगाची दाना। आमचो जबाब सगल्या तुजे अपमान मोगाचो देव भोगशिता, सगल्या तुज्या वायटांक गुणाचें वखद दिता। जिवीत तुजें खरेंच फोंडांतलें सोदून काडटा, मातयार घालता मुकूट मोगा कोनवाला आयचो। आमचो सबाब निधीन फांकतात सोगलीं ताची वर्तीं कोतुत्वां, चुलूंक भोगतात तांकां दोयेन मोगान तो राखता। मोजस आपल्या चाकराक आपले गूट उक्ते केले, इस्रायला मुखार फांकयलीं आपलीं नवलां। आमचो सबाब दोन दूताच्या इतिहासा वेलें वाचप। पावलू आर्योपागाचे मासोबे फुडें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेनकारानो सगलेच वाटेन तुमी एकदम धर्म पाडपी मनशां म्हूण हांव पळयतां। तर तुमच्या शारांत भोंवताना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयताना अणवळखी देवाक हो बरयलो नामलेख आसलोली एक वेदी हांवें देखली। बरें तर वळखनासतना बसतात तोच देव हांव तुमकां परगट करतां। संवसार आनी ताचे भितर
आसा तितलें रोचला तो देव स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना न्हय म्हूण कित्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेना उरफाटी सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच आख्खी प्रितूम भरूंक एकाच मनशांतावन सगले मनशाकूड ताणें उत्पन्न केलें ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तोगचें तें ताणें थारायलां आनी त्या त्या राष्ट्राच्या देशाक शिमो घाल्यात ह्या वस्तू वरवीं सांस्पून सांस्पून जाल्ले पोरी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां तोरी तो आमचे तावन पयस ना कित्याक ताचे सवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव अशेंच तुमचे मोदल्या कांय कव्यांनी सांगून दवरलां आमी सोगलीं खरेपणी ताची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं म्हणटोच देव मनशाचे कोडेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगाराचें रुपयाचें आनी फातराचें मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना असल्या नेनारपणाच्या काळाचेर देवान लक्ष घालूंक ना पूण आतां सगले कोडेन आसलोल्या सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो पोरगोट करता कित्याक संवसाराची नितिवंतपणान नीट करूंक ताणें एक दीस थारायलां आनी एक मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंतपण करूंक थावीक कात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या मेल्ल्याच्या पुनर्जिवनपणाची खबर आयकना फुडें थोड्यांनी म्हणलें हे विशीं आमी दुसरे पावटी तुजें आयकूंक सोदतांव असो पावलू तांचे मदलो कोळसोल्लो तरी कांय जाणांनी ताका एकटोवन बावार्थ दवरलो हांचे मदें आसलो दियोनीस नांवाचो आर्योपागाचे महासभेचो एक वांगडी दामारीस नांवाची एक बायल आनी तांचे बराबर आनिकूय दुसरी देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार
सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं मार्कू परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया येशू तुंचो उठून तीर प्रांतांत गेलो तुंय तो एका घरांत भितर सरलो हे कोणाक गोमलेले ताका नाका आसले पूण ताची कबर जाल्या शिवाय उरली ना ताचे विशीं आयकोना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली तिचे दुवेचेर देंवचार बसलेलो ती बायल विदेशी आनी जल्मान सिरो फेनेस्केरन कान आनी आपले दुवे वेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली ताणें तिका जाप दिली घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी कित्याक भुरग्यांचो उणो काडून सुण्यांक दिवप हें सारकें न्हय पूण तिणें पोरती पाडून ताका म्हणलें ओय सायबा पूण मेजां तोडां आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किसपुटो खातात आनी ताणें तिका म्हणलें ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच तुजे दुवे बोलो देंवचार भायर सरलो आनी घरा वचो जाल्यार आतून नार आड पडलेलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार तिचे वेलो गेल्लो येशू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयचो विशय दुसऱ्या धर्मा विशीं आमी संवाद करचो इंटर रिलिजियस डायलॉग आनी हाचेर नियाळ करताना पयरूच जी घडणी घडल्या ती म्हज्या मनांत येता एके वस्तुरेन म्हाका फोन केलो आनी म्हणलें फादर म्हाका तुजे लागीं उलोवंक जाय आनी ती आयली ऑफिसांत आयली आनी आपणाची काणी सांगली आपूण केणी आसली म्हजो घोव थंयसर आसा पूण म्हजें बिजनस देंवत आसा माय बिजनस इज फॉलिंग डावन आनी तशेंच गोंयांत म्हजें ल्हान बिजनस आसा तेंय पडटा आनी देखून हांव हांगासर आयलां हांवें विचारलें कोणें धाडल्या तुका आनी ती म्हणूंक लागली म्हजें बिजनस चलता थंय सायडीक एक हिंदुवाचें बिजनस आसा आनी ताणें पयर म्हाका पळयलें आनी म्हणली मॅडम यू सीम टू बी डिस्टर्बड आनी तिणें सांगलें ओय आनी तेन्ना हो हिंदू भाव तिका सांगूंक लागलो पळय पिलार वच आनी थंयसर पादरागनेल आसा आनी तो जायत्या जाणांच्या जिवितांत समाधान शांती आनी तरेकवार गरजांक पावता हें म्हाका एक क्रिस्तांव अस्तुरेन पयरूच सांगलां खरेंच सोचाप जालें हो हिंदू भाव हे अस्तुरेक सांगता पिलार वच आनी तुज्यो गरजो पादरांगणा वरवीं घाल हांगासरून ती उलयली बरें कुमसार केलें आनी शेकीं बेताना म्हणूंक लागली फादर नाव आय फील रिलॅक्स्ड एन आय नो दॅट फादर आग्नेल वील ब्लॅस मी एन ऑल माय एंडेवर्स हांवें तिका सांगलें तुका तर हांगासर हिंदू भावान धाडला जाल्यार तूं आतां वच आनी तेच हिंदू भावाक सांग हांव पिलार गेल्लीं आनी म्हजे जिवितांत हांवें शांती अनुभवल्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो जायते पावटी आमी असो विशय आमी घेता इंटर रिलिजियस डायलॉग पयले सुवातेर आमकां अर्थ मेळूंक जाय हें कितें तें
देवान मनशाक उड़ोसला आनी देव सोपटांचो पूण इज्रायल पोरजा चिंताली की देव फकत तांचोच म्हूण आनी देखून देवान तेन्ना आपल्याच्या एकल्या स्पुताक धाडलो तेन्ना इज्रायल पोरजेचो म्हूण धाडूंक ना पूण अख्ख्या मनशाकुळाचो ही इज द सेवियर ऑफ ऑल मॅनकायंड आनी देखून जेजू जल्मल्लो त्या दिसा आंज बोडव्यान हें सोबीत गायन गेलें शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक जी कोण जेजूक तांचो सोरवंडार म्हूण मानून घेतली आनी वच जेजू उपरांत आपल्या प्रवचनांत जुंयसर वेता तुवें सांगतालो हांव फकत इज्रायल पोरजेकूच येवंक ना हांव फकत बऱ्यां खातीर येवंक ना पूण म्हाका बापान धाडला जाल्यार सोगटां खातीर धाडला देखून जेजू जावन आसा सोगटांचो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागियोंत पावलू त्या रोमाकारांक तें मंदीर आसलें तेन्ना ताका थंय तर वचून तो तांकां भाशण दितालो आनी थंयचो तो पळयता एक वेदी आसा टू द अननोन गॉड तुमी ओळखनात ते देवाक आनी होच सोयेक घेवन बागियोन पावलू तांकां म्हणटा येस हांव आयलां तुमी ओळखनात त्या देवाक ताची ओळख दिवंक एन्ड देन ही बिगिन्स द डायलॉग प्रितीच्या बाबा भयणीनो काल आमच्या हिंदू भावांनी पारसी सीख आनी मुसलमान लोकांनी दिवाळी समोरपल्या आमी तर तांचे लागीं सोनवाद करतले जाल्यार हांव म्हणटलो आसलो हो एक बरो सोयेक नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत दिवाळी आनी तांणी आकाश दिवो हे तांच्या घरांत पेटयला आनी तांची परब म्हणल्यार अत्मीक जोयत तांकां काळोखाचेर स्पिरिच्युअल विक्ट्री ओवर डार्कनस बऱ्याचे जोयत खोट्याचे वरवीं नॉलेज ओवर इग्नोरन्स आनी सत्याचें जोयत फोटींगपणाचेर हें तर आमी सर करीत जाल्यार येता त्या म्हयन्यांत अख्ख्या संवसारांत आमी नातालांची परब समारंभतले दिवाळी इज द फेस्टिवल ऑफ लायट्स नोव्हेंबरांत आनी डिसेंबराच्या म्हयन्यांत इज ऑल्सो द फेस्टिवल ऑफ लायट कित्याक जेजूनच म्हणलां आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड आय एम द ट्रूथ ऑफ द वर्ल्ड आनी जेजूच्या जल्मान वायटाचेर जोयत वेला ही जावन आसा सोयरीगोत ह्या आमच्या नॉन कॅथलिक्स आनी आमी आमचे बरी काल आमच्या इश्टांनी आमकां नेवऱ्यो धाडल्यात नातालांच्या दिसा आमी नेवऱ्यो करतले ही जावन आसा सुरवात ज्यो पावलू रोमकारांक म्हणटालो तुमी ओळखना तसले त्या देवाक ताची खबर हांव सांगूंक आयलां आमी सोनवाद कोत्ता तेन्ना समजूंक फावना आमी ह्या हिंदू बाबांक क्रिस्तांव करताय म्हण पाप साहेब फ्रांसीस जितले फावटी इंटर फेथ डायलॉग ही हॅज इन इटली एट आसिझी तो तांकां सांगता दीस इज नॉट फॉर कन्वर्शन आमी समजोवचे न्हू की इंटर रिलिजियस डायलॉग सोनवाद ऑन बाबाड्या सोबे तांकां कॉम्बेट तर करूं हें काम तुमचें आनी म्हजें न्हय हें काम देवाचें पवित्रत्म्याचें पूण आमचें काम जावन आसा आमी हो डायलॉग सोनवाद चालू दवरूं आनी हो एक बरो सोयेक उजवाडाची परब आमी उजवाडाची परब काळोखाचेर जोयत पातकाचेर जोयत
स्वताक जैतिवंत फोटींगपणांक सोडून दिवप आनी हेंच जेजू आमकां सांगूंक आयला. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या बिस्म सायबान ह्या वर्साक गौण एक चिटीन बरयलां, तुमी म्हजे गोवाय. आनी हें आमचें क्रिस्ती गोवायपण आमी दितलें जाल्यार आनी हो संवाद बरे भाशेन चलयतलें जाल्यार गरजेची वस्त. आमी आमच्या बाबार्थाची बुन्याद घट करूं. आनी पाप सायबेंच सांगता, ऑल आवर इंटर रिलिजियस डायलॉग इज फर्स्ट ऑफ ऑल की आमी आमच्या बाबार्थाची बुन्याद घट करूं. आमीच तर दोलतांव हालतांव जाल्यार आमी हे जेजूक हाची ओळख आमकांच तर ना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कशें दितले. आमी सर तिजी हें नांव जाल्यार दुसऱ्यांक आमी साक्षी कशी जातले. देखून हे नारे मातशे बदलेक, संवाद संवाद इंटर रिलिजियस डायलॉग पयले सुवातेर दर एकल्यान क्रिस्तांवान जाका पवित स्नान फावो जाला आनी पवित स्नाना वरवीं जेजू बाराबर आमी याज्ञीक प्रवादी आनी राजा आनी गवळी जाल्यार आमी पयले सुवातेर हे जेजूक ओळखूंक गरज. स्ट्रेंथन आवर फेथ फर्स्ट एन्ड देन वी बिकम ट्रू विटनसीस. आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू ते अस्तरेक म्हणटा, पयलो हांव देवाच्या भुरग्यांक तांकां पयलें कितें आसा तें दिवंक जाय. आनी जेजू हेंच सांगता, देवाच्या भुरग्यांचो तांकां कितें भाशेन पवित्र स्नान फावो जाला, तांणी आपणाचो बाबार्थ थीर करचो, घट करचो. आनी त्या उपरांत ह्या आमच्या बाबार्थान आमी दुसऱ्यांक आमी देख जावं, हेंच जेजू म्हणटा. आनी ती अस्तरी सांगता, पडटा तें तुमच्या बशे वयलें मेजा वयलें तें आमकां दी. तुमचेच तर बशेंत पडटा सारकें ना जाल्यार आमचे बशेंत आनी कशें पडटलें. तर आयज पादरागणाच्या नव्याना दिसा पांचव्या दिसा आमी मागूया. पादरागणेल जुंयसर वेतालो तो लोकांक दोशी करिनासलो, तुमी म्हाजी आनी दुसऱ्याची कशी ना. पूण सगळ्या लोकांक, खंयच्याय धर्माच्या लोकांक तो पावतालो. आनी देखूनच तो आयज आमकां नमुणो जावन आसा. आमी हो संवाद आमी चालू दवरूंक, आमचो बाबार्थ तिरावूंक, आनी आमी ओ क्रिस्ती लोकांक आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी दिवंक होच जावन आसा ओर्द इंटर रिलिजियस डायलॉग ह्या संवादाचो. आमी आमचो बाबार्थ तिरावून जिवंक आनी दुसऱ्यांक तांच्या बाबार्था प्रमाणे जिवंक आनी चलोवंक आमी तांकां तांचे बाराबर वाटून वाटेर चलून आनी वाटेर चलताना तांकां आमी जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान आमी दिवंक हेंच आयज एमिसांतल्यान आमी मागूया. देवाचें उतर आमी आयकलां, हेच उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ आमी तिरावूया आनी होच बाबार्थ आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी जावंक दुसऱ्यांक दिवंक म्हूण सत मानता बाराबर म्हणुया. सत मानता देवाक सर पदार बाबाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोशनाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळो आगवान मान्यताय जल्मलो पंच काल तडे कोस सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गार चडलो सोर पदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान शिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सत मानता पवित्र कातोलीक पवित्र सोबे भक्तांचो एकार पाकाचे बोक्सोय तीर आनी अकोंड बाबार्थान आमी जिवंक
आनी वो संवाद डायलॉग आमच्या जिवितांतल्यान आमी चालू दवरूंक आमची कालती मागणी बापाक आमी उबारुया. कोवीड-19 ह्या पिडेच्या काळार पाप सायबान फ्रांसीस विस्म साहेब फिलीप नेरीक आनी हेर क्रिस्ती वडिलांक दोनिया देवान विघ्नांतले वाटावचे आनी आपले पोरजेचो सांबाळ करूंक आदार दिवचो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यान आपले पोरचेक आपआपले कुवेटी प्रमाणे गोरचे आकांताक पावूंक तांकां केरीत कृपा दिवची म्हूण देवा लागीं मागुया. आतांच्या काळार भावा भयणांनी देवाचें उतर चिंता मनान आयकूंक नियाळूंक आनी त्या प्रमाणे जिवूंक आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. कोवीड-19 पिडेक सांपडलेल्या सवें जेजूचें देणें काकलुटीचें समजिकायेचें आनी उदार जावचें मन ह्या मिसांत भाग घेतल्यांक फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीर रावून आमचे दोळे बंद करूया आनी आमची खासगी मागणी बापाक आमी उबारुया. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या देण्या खातीर दिनभासतना सगळ्या मनशा कुळाचो सरवणार कसो तुवें ताका पाठयलो आनी सगळ्या मनशां खातीर जेजून आपणाकूच बापाक उबारलो. त्याच जेजूच्या नांवान जी आमी मागणी तुका उबारल्यान तितूंत सारकी पावय. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Thank you.
म्हज्या बाबा भयणीनो मुशयान तुमचें बलिदान सर पदिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस पोल मानून घेवं. मोगाड बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावू हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूं या. आमी ती सर्वेस पोराताय उबारतां. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन बासूं या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काणी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मोरम समरमतां. जिव्या बाबार्थान ताचें पनजिवन पण परगटावं. तीर बरब्याशान ताचे महिमे मोन तेण्याक कोतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा खरोच तूं पवित, तूंच सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन बासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रगताची काळज. नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पनजिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगळ्यांची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बासता. आनी जेजूची कुडेन रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र रत्न्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस पराक आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबोर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पनजिवनपणाचो बरबासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर. तांकां तुजे स्थागुतींत मेलेल्या समेस्तांक
तुजें पोडसोडीत मुखा मोड पडून फाबो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माये संगाती भाग्यवंत सुजे तिचो निश्कलंक पोती भाग्यवंत दवरून दिता. आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाबो कर. येशू क्रिस्ता तुज्या पुता भुरगीं. त्याच येशू भुरगीं त्याच येशू सांगाता त्याच येशू ताई पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. येशून आमकां शिकयलां देवाक बाप म्हूण उलो मारूं. आनी आख्खे मनशा काळ खंयच्याय धर्माची आमी जावं आमी सगळीं एकाच देवा बापाची भुरगीं. हेच मनान आमी सगळीं जिवं आनी आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी दिवं म्हूण येशून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीचा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो गिरेस्त आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडरा येशू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरे भाशेन ओतरायता. तूं आमकां तुजे उदार काकू दिन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया येशू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशी परमेश्वर तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ स्वची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमिया येशू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवं. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटली आमकां शांती दी. अस्त मोगाड येशू जाका बापान सगळ्या मनशा कुळा खातीर संवसारांत पाठयलो आनी अच येशू संवसाराचो उजवाड आमच्या जिवितांत मिसळ जावन आमकां गोठ्यान बळ दिवं आमच्या जिवितांतल्यान आमी ह्या उजवाडाक साक्षी दिवं. ह्या येशूक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोनिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Sogli
उत्मी कुमनेवाचे मागणे मोजा जेजू भोपवीत संस्कारान सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेता हे वेळार तुजे भोव अमोलीक रक्त म्हजे शिवंक जायना देखून आत्म्याक पूण तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंगूंक आशेतां तुजे सोशलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका नीर मिनाका आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतलां ह्या संस्कारांतल्या जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणेंच फरमायलां ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन साबिनो मिरांदा कालांगुट्टान आपणाक मेवलेलो उपकार हे भाशेन सांगता जुलयाचे नोवेर हांव खाला पडलो आनी म्हज्या फाटीच्या कोण्याक बरोच माल लागलो आनी फोडफोडूच जाताली म्हाका दिसलें म्हजे फाटीचो कोणो कितेंय तरी सिरियस जालांशें म्हाका हॉस्पिटलांत व्हरतना हांवें वाटेर मानेवत आग्नेलाक व्हडा भवार्थान मागणें करीत आसलो कांयच सिरियस जायना जाल्यार पुरो म्हणून हॉस्पिटलांत म्हजी एक्सरे काडली एक्सरे काडटना देखून हांवें मानेवत आग्नेलाक उलो मारलो एक्सरे रिपोर्टाचेर कांयच सिरियस ना हाडाक ना म्हूण फाटीच्या कोण्याक फ्रॅक्चर देखून जावंक ना हांव मानेवत आग्नेलाचो व्हड आस्कारी आनी मानेवत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीनच ताका आल्तराचो मान फावो जावंक मागता वो आमच्या भावाचो भावार्थ ह्याच भावार्थान आमी सोगलीं ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया उपकार मेळूंक मागणे सोर पदवेदार देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा आमचे सुरवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवासी म्हणान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवका उद्देशी वचोऱ्यांक लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानेवत आग्नेल एक नमुणो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिन वाचता आमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या पुरो म्हूण काळजांतान मागता तशें जाता मानेवत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनदपरी जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल एक कुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें
ओगणीत काकुतीच्या देवा सोरपोट पडून तुझ्या पायां सोशी आम्ही मागताव वडा विश्वासान तुझी खुशी आणि आमच्या बरेपणा उपकारता जाल्यार मान्यवंत आज्ञेलाक सांताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सभेचे उगोड परगोटणी उद्देशी पिडिवंताचेर मागणे हे मागण्यान भवार्थान आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दयाल आणि काकलुत्सार बापा, आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आणि आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागतांव. हे आमच्या पिडेवंत बाबा भयणाचेर बोलेपणांत तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय, अत्म्याचें तीरपण, दुखी गोतींनी सोसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर भवार्थ दवरूं आनी तुका तिवन भोवूं. हे परी बाबा भयणाच्या एकवटान ती सदां कालचीं आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तुजो जियेताय आनी राज वचलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्रत्न तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बाबार्थ जिवंक आणि बाबार्थाची साक्षी देऊंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesus-cha bokta tuje nam ai sponsorta ni sot me gomle tu sa na sa sorga chvata koita ni sot me gomle Sou nossa, sou o que eu te espero.